सर तुम्ही फॉर्मर MLA जावन सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी आणि तुम्ही पॉलिटिकल तुमचे खुबशे फाटी आणि अजूनही हे कार्य चालू आहा. सो तुमकां म्हाका विचारचें दिसता हालीं रवी नाईक सराचें निधन जालें. सो रवी नायका बद्दल तुमकां कितें सांगचें दिसता? रवी नायक एक बरो लिडर म्हणल्यार तो लोकांचो लिडर, लोकां मदलें वयर सरलेलो लिडर आनी सादो मनीस, पूण बरो एडमिनिस्ट्रेशन चलोवपाक ताका एक इच्छा आसली. आपूण कितें तरी गोंयान करतलो आनी गोंयान करतना तो म्हाका मेळ्ळो. तो चीफ मिनिस्टर आनी हांव एक MLA तेन्ना. सो आमी दोगांयनी एक आमची फ्रेंडशीप व्हॉलीबॉलाचे टायमाली फ्रेंडशीप आमी ती फुडें येयली आनी आमी दोगूय एक बरे फ्रेंड कशे आमी जियेले. तेजे भायर तुमकां कोणी सांगतलो विक्टर आनी रवी नायक हेणी दोगांयनी बरें काम गोंयान केलें. हांव MLA आसतना तो चीफ मिनिस्टर आसतना विक्टर म्हणूंक लागलो आपणाक हे हिंगा इतली गुंडागिरी जाल्या आनी गुंडागिरी सगळ्या कालापुरसानसून कॉमेस जावन ती आख्या गोंयान पावल्या. ताका कितें तरी आपणाक करपाक जाय. आनी तेन्ना ती मोकळ्यान उलोवन मागीर आमी दिल्ली आहले तेन्ना होम डिपार्टमेंटा कडेन मिटींग जाली आनी गोंयान कितें तरी होम डिपार्टमेंट कडच्यान घेवन तेणें ती NSA लायली थोड्या आनी NSA लावन ते कोण एक असोसिएशन आहलें गोंयान प्रोटेक्टर्स म्हणून. ते प्रोटेक्टर्सांक ते तेणें एक्शन घेतलें आनी तेन्नासून गोंयान आमचे पळय गुंडागिरी दादागिरी कितें चलताली ती तेणें बंद केली, काबार केल्ली आनी गोंयान शांती हाडली. आनी आयज पासून कोणाचें नांव जाता जाल्यार गोंयान शांती हाडपाक प्रोटेक्टर काबार करपाक गोंयान झगडी दादागिरी गुंडागिरी काबार करपाक जाल्यार रवी नायकान केली म्हणून आयज पासून उलयल्या आनी ते आयज पासून चालू आहा. तेज्या भायर हांवें आनी तेणें दोगांयनी हांव तो चीफ मिनिस्टर आहलो आनी हांव चीफ व्हीप आहलो काँग्रेस पार्टीचो आनी प्लस यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट. सो आमी दोगांयनी बरे भाशेन एकठांय रावन आमी काम केलें आनी जायते मूळ कायदो म्हणटा तो मूळ कायदो तेणें हाडलो. तेजे पार्टीचो आहले तो MG पार्टीन आसतना तो मूळ कायदो तेणें इम्प्लिमेंट केलो, काणकोणच्यान इम्प्लिमेंट केलो. आनी आमी दोगूय केन्ना दिल्ली वयताले तो म्हाका सांगतालो विक्टर तूं आपूण दिल्ली येता तूं आपणाच्या बाराबर यो. एक ताका सांगात जाय आहलो, एक थिंगा उलोवपाक तो हिंदी उलयतालो तांकां येता पूण ते सगळे IAS ऑफिसर्स हांगा मेवतालो आनी मिटींग घेतालो आनी व्हडल्या लिडरां कडेन मिटींग घेतालो तेन्ना तो म्हाका हांव सेक्रेटरी म्हणून काम करूं ना. तेज्या बारान रावला, तेज्या बारान तेजी फॅमिली आहा, तेजी फॅमिली जाणा. तो फॅमिलीक घेवन येतालो तेन्ना ती मिटिंगे घेता तेन्ना फॅमिलीक तो हिंगा भोंवंक धाडटालो आनी आमी दोगूय मिटिंगे घेताले आनी मिटिंगेक आमी जायतें काम केलें. पूण हांव म्हाजी फ्रेंडशीप व्हॉलीबॉलाच्या टायमाली म्हाका ते बऱ्याक पडली. आमी दोगूय फ्रेंड कशे भोंवले, फ्रेंड कशे काम केलें आनी गोंयान जाता ते भाशेन आमी वावरले. चीफ मिनिस्टर आनी चीफ व्हीप ऑफ द पार्टी म्हणून आनी यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट म्हणून आमी काम केलें.